Hello, I'm Dr. Milind Desai, consultant physician and cardiologist. हांव कुडचड्यार प्रॅक्टिस करता and मडगांव म्हजें हॉस्पिटल आसा and I'm originally from Savarde, born in Shigaon. So आता म्हाका youth of काले आणि ताणी एक गोंयचें उदक मॅरेथॉन 3.0 ही सर्त ऑर्गनायज केल्या 11 जानेवारी 2026 आणि म्हाका खरेंच बरें दिसता एज अ डॉक्टर आमी सदांच सांगता डायबिटीज आनी हार्ट डिजीज आनी प्रेशर हे जे दुयेंस आसता जो पेशंट म्हजे फुडें येता हांव तांकां फर्स्ट एक्सरसाइज सांगता आनी डायट सांगता. सो मॅरेथॉन ताणी 4 कॅटेगरी केल्या. 10 किलोमिटर्स ऑब्वियसली तरणाटे आसा तांकां आणि एक मिनी मॅरेथॉन केल्या 5 किलोमिटर्स. पूण सगळ्यात बरी गजाल म्हाका आवडली म्हणल्यार एक वेटरन्स म्हणल्यार जे कितें मोर दॅन 40 आसा जावं एल्डरली आसा तांकां 3 किलोमिटर्साची ताणी एक केल्या. सो एज पळयनासतना सगळ्यांनी हातून सहभागी जावपाक जाय. आणि एक बरी गजाल म्हळ्यार भुरग्यां खातीर एक ताणी केल्या. सो कितें आतां आमी पळयतात की माननीय प्रधानमंत्री ताणी एक थोडे दिसां पयलीं एक ओबेसिटी अगेन्स्ट कॅम्पेन केल्ली की आमच्या इंडियेन आतां आमी वेस्टर्न लायफस्टायल चालू केल्या आणि भुरग्यापासून तांकां डायबिटीज मेळटा आणि वजन वाडटा. आमी ल्हान आशिल्ले तेन्ना टीव्ही मोबायल काय नाशिल्ले, आमी सायकलीन भोंवताले. पण आतां ओबेसिटी वाडल्या ताका लागून भुरग्यांक अशे आउटडोर एक्टिविटीज ऑर्गनायज केले म्हणून हांव यूथ ऑफ काले हांचे अभिनंदन करता. आणि तांची गोंयचें उदक ही जी मॅरेथॉन सर्त आसा ताका म्हजो तेको आसतलो. डॉक्टर मिलिंद देसाई, इंपिरियल हॉस्पिटल. हांव प्रेझेंट हे आसतलो, फिजिकली अवेलेबल आसतलो. तांकां फायनान्शियल जावं कितें ट्रॉफीज आनी कॅश प्राइज कितें ऑर्गनायज करपाक कितें मदत आसा ती हांव उमेदीन करतलो. आणि तांकां अशेंच फुडें तांणी करत रावचें म्हणून तांकां हांव सदांच म्हजो सपोर्ट आसतलो. थँक्यू.